पळोवंक गेल्यार आयज 7 अंद्रीचे ब्लॉकाचेर एलिगेशनां जाता आनी त्याच खातीर आयज आमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक ही प्रेस घेतलेली आसा. आयज तुमी जाणा 7 अंद्रेन एकलोच MLA आनी तेज्या वांगडा 2 ZP आसा आनी तशेंच आमचे पंचूय आसा. इतलें वायट दिसता की इतले गोंयकाराक कळपाक जाय 7 अंद्रेन काम कितलें चलता तें आनी कशें इम्प्रुवमेंट जाता आनी कसो रिजल्ट मेळटा तो. हेजेरूच लागून आयज एक CC कमिटी अपॉयंट केलेली आमकाडे मिटींग घेवपाक 5 मेंबर्स. सो तेंची नांवां अशीं आसा की सेबी, मॉनिको, विटू, कॅन्डिडो आनी अनीश. सो मिटींग घेवच्या पयलीं आमकां असो एक हें येयलो की क्वेश्चन मनोज आनी रेव्होल्युशनरी तेणी म्हणटा तेन्ना हांवें ताका एक क्वेश्चन केलो, तुका कितें जाय मनोज काय रेव्होल्युशनरी? म्हाज्या वतीन जाल्यार मनोज म्हटल्यार रेव्होल्युशनरीज. सो तुमी आतां जाणा मनोजाची प्रेस पळयलेली तुमी. तेणी जेन्ना एलिगेशनां आमचेर घालता तेन्ना फक्त आमचे फ्यू पॉयंट्स सांगला, पूण केन्नाच तेणी आपणाच्या प्रेसान सांगूंक ना की आपणाचें नांव वयर काडलां म्हणून. तुमकां रिपोर्टरांक खबर आसतली जे आमचे ब्लॉक तिंकाडे गेल्ले एक्टीव मेंबर वीथ मेंबर तिणी तेजे बरें उलयलेले, पूण तेज्या कॉन्फरन्सान तेणी सांगूंक ना. तें फक्त आमी कितें उलयलां तें सांगलां. एग्रेसीव जालें, हें जालें. आयज तुमकां सांगता जे क्वेश्चन तिणी आमकां विचारले मनोजाचे रिव्यू सांग. आतां म्हाका जाल्यार दिसलें हांव हॉटेलान येयलां म्हणून. रिव्यू विचारप म्हणल्यार वायट आनी बरें सांगचेंच पडटा. सो हांवें स्टार्ट केलें, जे तुमी रिव्यू आमकाडे मनोजाचे विचारता ते 7 अंद्रेकूच विचारतले काय फूल कॉन्स्टिट्यूशन वायज तुमी मिटींग घेवन विचारतले? ते सेबी म्हणपाक लागलो थिंगा, ना तुमी 7 अंद्रेनूच खंय मनोजाचे वायट उलयता आनी अशीं आमचेर एलिगेशनां घालपाक लागले. सो आमी हेवूय विचारलें ताका आमी कितें वायट उलयलां मनोजाचें. सो तिंकाडेन प्रूफ नासलो आनी मनोजाच्या प्रेसान तो सदांच सांगता आमी एग्रेसीव जावन उलयले, आमी चोडोन येयले आनी कितें येयले. जेन्ना तिंकाडेन आमी विचारले, जेन्ना मिटिंगेक सदांच एक अजेंडा आसता, अजेंडा तेंच्यो मिटिंगेक नासलो. तिणी फक्त रिव्यू अजेंडा तेंचो मिटिंगेचो. म्हाका दिसता ही कमिटी अपॉयंट केलेली ती आमच्या प्रेजिडेंटान बरें तिंकां ट्रेन करूंक नासलें आसतलें. जे भाशेन तेणी 16 तारीख प्रेस जालेली ती मनोजान म्हटलं आपणाच्याच भुरग्यांक आपणाक वायट दिसलें, जे भाशेन ते उलोवपाक फाटीं सरले तेच भाशेन तिंकाय तशेंच जालें. तेंचेर तेच येयले. जी कमिटी तिणी अपॉयंट केली आमकाडे मिटींग घेवपाक तिंकाडे क्वेश्चनूच नासले, तिंकाडे अजेंडाच नासलो आनी ती मिटींग अशी स्टार्ट करता ते आमकां रिव्यू सांगा म्हणून. रिव्यू सांगता म्हणून सगळ्यांनी हांवें म्हाज्या वतीन रिव्यू सांगले. आमी आर्जीक जॉयन जाल्ले फक्त आयडियोलॉजी आनी मनोजान आमकां फुडें काडलेले त्या खातीर आमी जॉयन जाले. तशेंच आमच्या भुरग्यांनी खूब रिव्यू सांगले. आतां कितें आसता वायटूय रिव्यू सांगतले आनी बरेंय सांगतले. थोडे भुरग्यांनी बरेंय सांगले, थोड्या भुरग्यांनी अशें सांगलें की आमकां लोक अशें म्हणटा, अशें सांगतात की मनोजाचे अशें उलयता तसो उलयता. सो आमचें काम आसता तें एज अ ब्लॉक सदांच मनोजाक आनी तिंकां सांगोंक दिवपाक की आयज सांगलें जाल्यार फाल्यां म्हणटले आमी जेन्ना आमकाडे लोक उलयताले तुमी कित्याक आमकां सांगनासले. सो हेका लागून आमी ते रिव्यू सांगले. जेन्ना आमी तिंकां 7 अंद्रेचो प्रूफ विचारलो, अनीश म्हणटा तो स्क्रोल करपाक 15 मिनटां लागले ताका. 15 मिनटां ती प्रूफ करपाक 15 मिनटां लागले ताका. तरी पूण तिणी आयज सुद्दां आमकां तो आन्सर दिवंक ना, कोण प्रूफ करूंक ना. हेज्या पयल्यान कोण येता आमकां की आमकां जे भाशेन श्रीकृष्ण मयम टीम ब्लॉक श्रीकृष्णा तुमी काल प्रेस आयकला मयम श्रीकृष्णा वर्सीस मनोज जाले, तशेंच आमकां हिंगा दिसता आयज विरेश वर्सीस मनोज जाता म्हणून. सो आमी जेन्ना तिंकां क्वेश्चन केला, आमच्या आनी एकल्यान क्वेश्चन केलो जाल्यार ते म्हणपाक लागले आमी आमकाडे प्रूफ आसा. सो आमी ताका एंटी पार्टी एक्टिविटी करूं म्हणून भायर काडटले. सो तशेंच आमच्या सुदेशान एक क्वेश्चन केलो तिंकां आपणा कडेन आपुणूय जाणा जे मेंबर आसा कमिटीन CC तिणीय कितें कोणी वायट उलयलात
तेन्ना तुमी तेंचेर कितें एक्शन घेतलो तेंचो आन्सर नासलो. सो परत तिंका आमच्या झेडपी बक्काल तृप्ती तेणीय क्वेश्चन केलो हो इशू केन्नाचो. तिणी सांगले आमकां 3 वर्सां पयलींचो 2023 सो 23 इशू तुमकां आयजूच कित्याक घेवपाक लागलो तो. जेन्ना इलेक्शनाचो फेस येता तेन्नाच तुमकां तो टायम मेळ्ळो. दॅट मिन्स तुमकां आमचे जे भाशेन तुमी मयम केला तेच भाशेन तुमी आमच्या ब्लॉकाक करपाक सोदता हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क. इतलें जालें तरी पूण आमी एलिगेशनां घेतली तेंची आनी इतलें जावन सुद्दां आमी विचारलें. आमी एक एज अ सेक्रेटरी हांवें मेल घातली तेंकां आमकां हेजेर कांय डिस्कशन जावना आनी तेंच्याच मेंबरान ती मिटींग जायना आसतना कन्क्लुजन करुया म्हणून. कित्याक इतलो पिरियड जालो की 1.5 वर फुडें गेली पूण तिंकाडे क्वेश्चनूच ना. आमकां जेन्ना आमी विचारता तेंकां क्वेश्चन तेन्ना ते मनोजाचे तुमी प्रेसान आयकलां आसतलें आमी एग्रेसीव जाले म्हणटा तो. क्वेश्चन विचारप हे एग्रेसीव. क्वेश्चन विचारप एक सगळ्याक हक आसता. एज अ ब्लॉक एज अ मेंबर एक्टीव मेंबर सगळ्याकूच रायट आसता क्वेश्चन विचारपाक. त्याच फाटी इतले घडामोडी जाले इतले वायट जातले म्हणून हांवें एज अ सेक्रेटरी हांवें एक मेल केली RGP सेक्रेटरी विश्वेशाक. सो तेणी म्हाका ते मेलीन सांगले जशें मनोजान सांगलें की प्रूफ कितें आहा तो एलिगेशन जाता तेचेर घातलेलो हो प्रेसिडेंटाक तुमी धाडटलो म्हण सांगलेलो तो अजून पर्यंत येयल्लो ना. आतां तुमी डॉक्टर रिबेलोची एक मेसेज आयकला आसतली. गोंयभरांत तशेंच सातांद्रेनूय रेव्होल्युशनरीज भायर सरलेले गोंयचे इश्यूज पळोवन गांवांनी जे घडमाळी घडटा ह्यो पळोवन गोंय काबार जाता दोळे मुखार ते पळोवन ही आयडियोलॉजी आमी पळोवन आयज कितलेशे भुरगे भितर सरलेले आनी हे रोगतान आमचे आजुनूय हाड फुडें उरतले. हे एलिगेशन जेन्ना सातांद्रेच्या भुरग्यांचेर घातले तेणी एकदां सुद्दां चिंतूना हे भुरगे 1 रुपया दिनासतना आपले पोटाचेर भूक मारून रात दीस कॅम्पेनिंगां भोंवताले आनी गोंयचे आमच्या लोकांक तशें गांवच्या लोकांक अवेरनेस क्रिएट करपाक हे भुरगे तळमेताले. कित्याक लागून फक्त हे गोंय फुडले पिळगे उरपाक जाय म्हणून. आनी जेन्ना 6 म्हयने इलेक्शनाक उरला आनी आमचे कडेन एकूच आमदार आहा तो सातांद्रेचो आनी हे टायमार आमी खरे आसले की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचें काम करपाचें आनी दुसरे आमदार आमकां तयार करपाचे. कित्याक फुडली पिढी आमकां जाय म्हणून गोंय जाय म्हणून. आयज तुमी हे आसतना आमचे सातांद्रेचेर एलिगेशन घालता 6 म्हयने पयलू आनी ही घोडामोड चालू करी. आतां तुमी पळयलात आसतली प्रेस कॉन्फरन्स जी 16 तारखेक जाली जितून फावंडर मेंबर आसले आमचे आनी थोडे CEC मेंबर आसले. प्रेमानंद गावडे जावं आमचो विशाल देसाय जावं आमचो प्रशांत बागी हेंच्यांनी तुमकां सांगला की CEC मिटिंगेक 80% लोकांनी जे आमचे मेंबर्स आहात CEC मिटिंग कोर एक्झिक्युटिव्ह कमिटी डिसायड केला की पार्टी बंद करता. ही जेन्ना एक कॉन्फरन्स आयकली हांव रिवायंडान गेलो फाटी गेलो आनी पळयलें की म्हाका एक कॉल येयलो. हे कॉलाचेर तुमकां इन्फॉर्मेशन सांगचे पयलीं आनी एक सांगता तुमकां की 17 तारखेक परती एक मिटींग जाली जंय मेजॉरिटी ऑफ CEC मेंबर्स आसले आनी थोडे नासले. बरी गजाल थोडे नासले. थंय सांगता ते की पार्टी बंद करपाचें डिसिजन एक नरेटीव एक कोण तरी नरेटीव क्रिएट केला आनी सगळे गोंयभर पसयला. तशें आसलें जाल्यार जो 3 तारखेक म्हाका एक कॉल येयल्लो हो कॉल निलेश गांवकर हो मनोजाचो टँक क्लिनीक तेज्या वांगडा आसता आनी सारको क्लोज तेका 49 मिनिट्स 16 सेकंड म्हाजे कडेन उलयलो आनी हांव त्या दिसा जिमान आसलो आनी म्हाका ट्रेनर विचारपाक लागलो इतलो कोणा कडेन उलयता काय म्हणून. हांवें शॉक जाला आयकोन ते. म्हाका पयलीं विचारूंक लागलो पयलीं म्हाका एक उतर म्हणलें की बाई 8 दीस जालो खंय कांय जेयना खायना रातचो 4 न्हिदता खंय. हांव 5 दीस 6 दीस जेन्ना हांगा स्ट्रायका बदलो म्हाजी हालत कितें जाली हांव जाणा. इतले सांगतात तेणें म्हाका म्हणलें की हे म्हाजे आनी तुजे भितर फक्त आयज म्हाका ते लोकांक सांगचें पडटा कित्याक म्हाजे भितर हांव जरी जाल्यार हांव फोटींग जातलो.
आणि जे खरे उलयता प्रेमानंद गावडे जावं आमचो विश्वास देसाय जावं आमचो कॅन्डिडो बाप ते फोटे जातले. आयज म्हाका ते उगडचे पडटा इतले दीस ओगी रावन. ते दिसा म्हाका तेणी एकूच सांगले, भाई पार्टी बंद करूंक सोदता हांव, तुजो ओपिनियन कितें आसा? हांव 5 सेकंड मातसो शांत हें जालो, शॉक जालो आनी कितें जालें म्हणून. भाई पार्टी बंद करूंक सोदता? हांगा कितलेच भुरग्यांचे रेवल्युशन, कितलेच भुरग्यांचे त्रास, रात आनी दीस तेंची मेहनत आसलेली. हांवें ताका सांगलें म्हाजो ओपिनियन की आयज कितलेच भुरग्यांचे हांगसर त्रास आहा, कितले भुरग्यांची मेहनत आहा, कितले भुरगे आयज गोंय सारवार करपा खातीर फुडें सरलेले. म्हाका तरी पार्टी बंद करपाचें डिसिजन हांव करेक्ट दिसना, हो म्हाजो ओपिनियन हांवें तेन्ना दिलो. सो हे जर तर दोनूय ग्रीन पीस जे तुमी पयले फेसबुकार घातलेले एकठांय करीत जाल्यार प्रेमानंद गावडे आनी जो आमचो कॅन्डिडेट बाप सांगतालो की 80% CEC मिटिंगे हेंच्यांनी डिसायड केला, डिस्कस केला, फायनल जावना जालें खरें, पूण जे डिस्कस तुमी करपाक तुमकां कसो अधिकार मेळ्ळो भुरग्यांक विचारनासतना. जावं तुमी CEC आसूं, कोण मिटींग आसूं, कोण सुप्रीम बॉडी आसूं, पूण भुरग्यांची आयज मेहनत पळयनासतना भुरग्यां कडेन ब्लॉक कमिटी कडेन डिस्कस करनासतना तुमी डिस्कशनाक सुद्दां कसो पॉयंट काडलो. दुसरें, आमी जेन्ना पळयताले की सुप्रीम इज एक आमची CEC बॉडी इज अ सुप्रीम ऑथॉरिटी हे म्हणटा ते, आनी कोणी समज तर एंटी पार्टी एक्टिविटी करीत जाल्यार तेंचो फोटो घालताले, एक्सप्लेनेशन दिताले आनी तिका आउट करताले. आमचो गौरीश गावडे बाबा पळय तुमी, दिनेश गावडे पळयलो जे प्रियो कॉन्स्टिट्युएन्सी काम करताले, बलू मलीक पळयलो तुमी, मागीर सॅन्डी गोमसाक पळयले कशें ती नोटीस घालून आउट काडलो. बरें तेंची एंटी पार्टी एक्टिविटी केली मरे जाल्यार हो निलेश गांवकर CECचो मेंबर नासतना एका इन्फॉर्मेशन कशें मेळलें आनी हे इन्फॉर्मेशन तेणी म्हाजे कडेन कशें पावयलें जाल्यार तुमी तेजेर कितें एक्शन घेतले हें म्हाका आतां CEC कडच्यान कळपाक जाय. तुमी खूब जाण आयकताले की MLA विरेश होय काँग्रेसीक वयता, फाटीं तुमी पळयताले आतां वयता थंय म्हाका जिमान वचो, ऑफिसान वचो, आमदार तुमचो काँग्रेसीक वयता म्हणून आयकलां मरे. ही आतांची खबरी, जसो रिमांड करून पळयता सेम डे निलेश गांवकरान म्हाका कॉल करून आपल्या खंय 100% कन्फर्म इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा खंय सातांद्रेसून आमदार आमचो काँग्रेसीक वयता हे 3 तारखेक एप्रिलाच्या म्हाका तेणी कॉल करून सांगला. तेज्या उपरांत बाकीचे जे कोण मेंबर्स आसलेले आमचे तिंकां ही मेसेजी पावला आनी आमचे जे कॉमन लोक आसा हेंच्या मदीं हे डिस्कशन जालां. आमच्या भुरग्यांक फोन करून सांगपाक की आमदार काँग्रेसीक वयता म्हणून हे नरेटिव्ह थंयसून चालू जाल्ले. हेजेर निलेश गांवकरान तशेंच CEC मेंबरान आन्सर दिवपाची गरज आसा. कित्याक हे तेंचे जे कितें डिस्कशन जाताले ते निलेश गांवकराक आनी CECचे भितर हे एकमेकाक कळटाले, हेजे वयल्यान कळोन येता. आतां एक म्हयनो आमी पळयता की आमदाराचेर खूब तरेचे एलिगेशन जायता. आमदार मिटिंगेक येयना, आमदार कोणाकूच मेळना, आमदार कोणा कडेन उलयना. आमदार खंय तेजे काळजान आसा. अरे आमदार तुजे काळजान आसा जाल्यार तूं तेका दुकानार रोडयचें ना आसलो. 4 वर्सां तेणी पाशेस काडली, 4 वर्सां. येणाऱ्या दिसान तो उलयतलो पळय तेन्ना तुका कळटलें कशें पाशेस काडला ती. हांव जर तर तेज्या जाग्यार आसलेलो न्हू, हांव एक पावल सकयल धरून म्हाजी वाट दुसरी डायरेक्शन वतलो आसलो, म्हाजे संवसार हांव जगतलो आसलो. पूण तेणी गोंयच्या हिता खातीर, गोंयकारा खातीर आनी ह्या सातांद्रेच्या लोकां खातीर आनी सातांद्रेचे भुरगे जे तेज्या वांगडा वावरले तेका लागून तो तोंड करून आयज पयलीं ओगी रावलो. पूण तुका तेजी कदर ना. तुमकां दाखोवन दिता आयज तेजेर कसले एलिगेशन घातला ती, वो तेजस तारी तेजेर कमेंट मारता की आमदाराचे असेट विचारा हांवें कितें आहा ते. तिंचो कांबडीचो आमदाराचे असेट विचारा हांवें कितें आहा ते. आमदार ते डोनेशन घेता, आमदार कितें करता ते डोनेशनाचे. अरे हांव जेन्ना आमदाराच्या वांगडा लोकयुक्तान तेजे फायल करपाक गेलो, भायर आसलो हांव, ती मॅडम तेका विचारपाक लागली तूं एकूच आमदार मरे असो आहा जें कांयच ना, कितें तरी दाखय रे, 20,000 कॅश तरी दाखय रे. ही उतरां त्या मॅडमीच्या तोंडासून येयली आनी तुमी तेजेर एलिगेशन घालता की तुमी पयशे खाता म्हणून तेजे करंट एसेट विचारता.
कसले तर तुम्ही मनीस जेका गोंयभर देवा भशी मानता तेका तुम्ही करंट असेटीचे विचारता आनी तेजे तुम्ही पयशे आला म्हणून एलिगेशन घालता. आनी वो आशिश परब म्हाका ती वाचपाक सुद्दां मेसेज लो दिसता आनी हांव ती वाचची नाय कित्याक म्हाका म्हाज्या आमदारा खातीर रिस्पेक्ट आहा आनी प्रत्येक गोंयकारा खातीर रिस्पेक्ट आहा. वो आशिश परब पळया कसली काय सोदता हे पळया. तुमच्याच वांगडीचो ह्या आमदाराक आमी जेन्ना देवा भशी मानला कित्याक तेणी आपलो जीव धोक्यात घालून गोंयकारा खातीर लढत आसा आनी हेजे फुडें लढटलोच तो. इतले जेन्ना एक म्हयन्या ह्या आमदाराचेर एलिगेशन तुमी जेन्ना घालताले तेन्ना कित्याक रे मनीस तूं उगी रावलो, कित्याक रे तुमी CEC उगी रावले, कित्याक तुमी सांगोना तुमच्या भुरग्यांक बाबा हेजे अशें अशें करनाका, अशें गाय सोनाका, अशें एलिगेशन घालनाका, कित्याक उगी रावले. हो तुमचा आमचे सातांड्याचे भुरगे अशेंच गोंयभरचे लोक तुमचे कडच्यान आयकोपाक रावला. दुसरे CEC मेंबर्स शिवोली जेन्ना भुरग्यांक एक मेसेज पावोवपाक लागले CEC मेंबर्साचे, तिचे नाव घेता गौरीश आगारवाडीकर आनी गौरीश मांद्रेकर हे CECचे मेंबर आयज ज्या आमदारान एकूच तुमचो आमदार आहा तेजेर तुम्ही एलिगेशन घालता, लोकांक सांगता की बाबा हो हेणी पयशे उखलला, हो आजी बायपास करूंक सोदता. खंयचो सोर्स घेवन तुम्ही सांगले रे? हा कसो सांगलो रे तुम्ही हो सोर्स नासतना तुम्ही कसो एलिगेशन घातली रे आमदाराचेर? आमकां तर विचारा आसलेले रे, येवन बसोंक आसलेले रे आमदारा कडेन, डिस्कशन तरी करूं आसलेले रे, खरेंच केला रे तुवें काय ना तें. प्रत्येक गोंयकार जाणा आमदार बिरेश कसो तो. आमदाराचे तुम्ही काम पळोवना, आमी हांगसर कशें तळमेता ते रात आनी दीस तो सातांद्रेचे कशें डेव्हलपमेंट जावपाक लागून काम करता ते. जी 20-25 वर्सां कामां उरलेली सातांद्रेन घडपाची आसलेली, जे आमचे बाय गांवचेच एग्जांपल दितलो जाल्यार आमचे लोक 10 वर्सां हांगसर उदकाक तळमेले, ते गांवांत लोकांक तेणी उदक पावयला. असो हो आमदार आमचो आनी तेजेर तुमी एलिगेशन घालता. तो सकाळचो भायर सरता तो रातचो भायर घरा पावता आनी तुमी ताका म्हणटा हे फंक्शनाक वचनाका, ते फंक्शन वचनाका. अरे लोकांनी निवडून हाडला ताका, लोक जर ताका आपयतले तो वयतलोच. तुमी कोण रे सांगपी ताका? आतां तुमी पयरूच पयला आसतले की काल मनोज बिरेशाक विजयाच्या वांगडा कंपेर करता. अरे असो एकूच आमदार असेंब्लीन आसतलो जेणे गोंयकारा खातीर असेंब्लीन इश्यूज काडला आनी जेन्ना 39 इश्यू आसलेलो हांव भायर रावन आयकतालो तेन्ना म्हजें मन दुखवलें. म्हाका म्हाजी गांवची याद येयली. हो जर तो 39A जर तो बील हे असेंब्लीन पास जाले म्हाजो गांव काबार जातलो म्हणून आनी म्हाज्या वांगडाच गोंय काबार जातलें म्हणून. त्या टायमार एकलो आमदार उठोन सगळे आमदारा वांगडा झगडलो आनी तेणी सांगलें की हो जर तो 39A आमच्या गोंयांत पास जालो जाल्यार आख्खें गोंय काबार जातलें म्हणून. एकटो आमदार. त्या टायमार विजय सरदेसाय कित्याक उलोवंक नासलें? तूं ताका विजया वांगडा कंपेर करता? तेजेर एकूच कळोन येता की हे सगळे जेन्ना हे घडामोडी पयली आयज सातांद्रेच्या टिमी भितर फूट घालपाचो हो प्रयत्न चालू जालो. 6 म्हयने जेन्ना इलेक्शनाक उरला हे टायमार जर तर अशी कर्तुबां करपाची गरज नासलेली. आयज आमदाराक हांगसर ब्रेक करपाचो षडयंत्र चालू जालो. हांव मागता गोंयकारां कडेन की एकाच सायडीन जे दाखयता ते आमी पळोवचें न्हू. जो ध्येय आमदार विदेश घेवन गोंयकारा खातीर फुडें सरलेलो आनी प्रत्येक जे भुरगे जे आपल्या गांवा खातीर फुडें सरलेले हो ध्येय आमचो गोंय साल्वार करपाचो आनी गोंयचे फुडले पिडयेक बरो दवरचो हो ध्येय आमच्या मनांत धरया आनी आमचे गांव आमी एकठांय जावन साल्वार करया. देव बरें करूं. पंच मेंबरूय दिल्ले आसा. जेन्ना आमी इतले बरें काम करून आमचेर एलिगेशन जाता जाल्यार आमकां खंय तरी दूख भोगता. आतां पयलींसून ग्रावंडार आमी आसा. जेन्ना आमी लोकां थंय वयता
आमी लोकांक समजोवन आमचे जे विचार आमी पटोवन दिता आनी लोक आमचेर खंय तरी विश्वास करता. गोंय कडसून आमकां लोकां कडसून शाबासकी सुद्दां मेळटा. आमी येदो व्हडलो आमकां MLA प्राप्त जाला जो गोंयच्या लोकांच्या हिता खातीर झगडटा आनी तरी पूण आसतना आमचेर एलिगेशनां जाता. तर हें आमकां खंय तरी दुख्खाची गजाल आसा. आतां आमी अशें की न्हू MLA दिवपा खातीरच काम केलां अशें ना. हेजे पयलीं आमी 2018सून RGPचे फॉलोवर आसा आनी मनोज परस एज अ प्रेजिडेंट आमी ताका मान दिल्लो आसा आनी हें रेवोल्युशन घडोवपा खातीर तेच्या कडसूनच आमकां खंय तरी बरी शिकवण मेळिल्ली आसा. तरी पूण आसतना आमचेर एलिगेशनां जाता हें आमकां वायट दिसता. आतां लास्ट जेन्ना मनोज परब MP इलेक्शनाक सुद्दां बसलो तेन्ना आमी सातांद्रेनूच न्हू जर सातांद्रेच्या भायर आमच्या दुसऱ्या वाठारांनी सुद्दां विलेजीसनी आमी कॅम्पेन केला, काम केलां. आनी हितून आमचें कितें आमी एक दोगूच जाण न्हू आमचे भरपूरशे सातांद्रेचे मेंबर्स ह्या कामा खातीर वावर केल्लो आसा. तरी पूण आसतना आमी खंय रॉंग केलां अशें आमकां दिसना. तर आमकां विचार करचो पडटा की आमी खंय चुकल्या जी आमचेर ही एलिगेशनां जाता. इतले बरे गोंयकारां खातीर आमी वावरून गोंयच्या हिता खातीर वावरून तरी पूण आमचेर एलिगेशनां जाता जाल्यार आमी हेन फुडें आनी खंयचे बरे हेज्यान खंयची बरी काम करपाचें हेजेर आमकां तरी प्रेजिडेंटान सांगचें. दुख्खाची गोश्ट की आमी इतले बरे काम करून आमचेर एलिगेशनां जावप. आतां फुडलें इलेक्शन लागीं पावलां अशें की मनान एक विचार येता की हे फुडलें इलेक्शन आमी लागीं पावला आसतना हेका लागून आमचेर ही इलेक्शन जाता काय तेंच्या मनान पयलींच आसलें की आमकां इतले वयर हाडून गोंयकारांचे विश्वास जिखोवन आनी आमकां हांगा सकयल उडोवपाचो असो तेंचें कितें तरी मनान जाला. हो एक दुबाव तयार जाता. हांव मागता आमचो सातांद्रे ब्लॉक जनरल सेक्रेटरी मनोज माशेलकर हेचेर सविस्तारान सांगचें म्हूण. गुड इवनिंग. कोत्तान तुका जाणा जाता आतां आमचेर इतली एलिगेशनां सुद्दां घालून तरी पूण सातांद्रे एक्टीव मेंबर रेडी आसले डिस्कशनाक पूण तिणी ते रिस्पॉन्स आमकां कांयच दिवना. आमकां तेंचो एकूय रिस्पॉन्स येवना आनी आमी इतले एग्रेसीव जाला म्हणून मनोजान आपणाच्या प्रेसान सांगलें. सो आमकां जर इतले एग्रेसीव जावपाक जाय जाल्यार आमी एग्रेसीव आसले जाल्यार आमकां जर आमचो एलिगेशनां घालून सुद्दां जर आमी मेल करता आमकां तुमकां हें करपाक जाय डिस्कशन जाल्यार आमी रेडी आसा म्हणून तिंका सांगलें. अशी मेल घातली आनी तिणें आयज सुद्दां आमकां रिस्पॉन्स दिवना ते मेलीचो. वयल्यान ते सांगता आमचो मेलीचो रिस्पॉन्स आमच्या MLAक वयता म्हणून रिप्लाय. सो आमी एज अ ब्लॉक विचारता हिंगा आनी ते घालता मेल आमच्या हेका MLAक म्हणटा. सो हांव फुडें जेन्ना उलयत सांगता तेन्ना हांव तुशाराक सांगता फुडें कॅरी ऑन करपाक.